Hello everyone, you are watching RDX Governance Bulletin with me Deepali Naik. To begin with, let's take a look on the headlines. Goa Tourism may get itself Sachin Tendulkar as a brand ambassador to promote Goa tourism in upcoming season. We are not opposing waste management treatment plant upcoming at Saligaon. We just want the information. Committee Advocate Yatish Naik. And betel nuts and farms are destroyed due to the heavy rainfall in the state. Now the news in detail. Goa Tourism may get itself a brand ambassador to promote Goa tourism in upcoming season. They have received couple of proposals from different film stars Deepika Padukone, Saif Ali Khan, Kareena Kapoor and cricketer Sachin Tendulkar, informed Tourism Minister Dilip Parulekar. Last year there was about 5% increase in the tourism in Goa and this year it might cross 15%, said Tourism Minister Dilip Parulekar. Sanjay Manoli reports from Panjim. Tourism Department कडे proposal असा पण अजून फायनलाइज झालो ना. ती कोणतरी एक आमची ॲक्टर सुद्धा कोणतरी पडुकोण कोणतरी दीपिका पडुकोण कोणतरी यांचं सुद्धा प्रपोजल आमच्याकडे आयल्लो आसा. कितें म्हणून की ब्रँड एम्बॅसेडर म्हणून गोंया खातीर काम करपाक तिका इच्छा आसा. जर व्यवस्थित चल्लें जाल्यार डेफिनेटली वी कॅन थिंक ओवर. खंयच्या एका कंपनीन तुमकां प्रपोजल दिला एंटायर ब्रँडिंगाचो? हय, कंपनी तशें 2-3 कंपनींनी सांगला की आमचे कडेन आमच्यो डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो एडवर्टायज इव्हेंट्स करता तांचे कडेन तेंचे कॉन्टॅक्ट आसा आनी तेंच्यांनी तेजो प्रपोजल गोवा गव्हर्मेंटाक दिल्या. इनफॅक्ट तेंच्यांनी उलोवंक येता म्हटलां. लेट्स गुजरात गव्हर्मेंटान कसो आपल्या अमिताभ बच्चनजीक घेतला तसो तिका घेवन एक फायनल जालें तें फायनल ना कितें एक प्रपोजल डायरेक्ट ना ते एम्पॅनलाचेर वचोन आमकां वी कॅनॉट सायन विथ डायरेक्टली एम्पॅनलार घालून आमकां आमचे जे एम्पॅनल एजन्सीज आसा ताजे कडल्यान कितके कोण लोवस्ट दिवंक शकता हेजो विचार करचो. गव्हर्मेंटान प्रपोजल मागलेली काय येयले? ना येयले अशें प्रपोजल आयले गव्हर्मेंटान. कोण आसा? एक दीपिका पडुकोण आसा. सरकारचें म्हणणें आसा की सचिन तेंडुलकराकूय घेवप. सचिन तेंडुलकराकूय घेवप. परत आपले सैफ अली खान आणि तेजी करीना कपूर हांचे कडल्यान हांचे सुद्धा प्रपोजल आयल्या. सगळ्यांनी घेतले का फक्त एकूच घेतले. We are not opposing waste management treatment plant upcoming at Saligaon, said Saligaon Pirna locals. We just want the information about upcoming project, cleared committee advocate Yatish Naik. He even said that this project should be done after taking the people of Saligaon and Pirna into consideration. ऑगस्ट 2013 पिलेन सिटिझन्स फोरम, सालिगांव सिटिझन्स फोरम आणि रेक्टर सालिगांव सेमिनरी ह्या तिगांनी एक पत्र बरयल्लें चीफ सेक्रेटरी. ह्या पत्रान आमी म्हणिल्लें की आमी ह्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटचो गव्हर्मेंट प्रपोज करूंक सोदता. ताका सपोर्टूय करिना आणि ओपोजूय करिना कारण आमकां तें कितें तें खबर ना. सो ग्रामसभेनी धाड. वॉट इज गुड सजेशन यू कॅन टेक बट लेट पीपल फर्स्ट नो and till people know there is no question of opposing or supporting that project. आता एक आमदार ह्या सरकारान तो आमदार पयर हांवें ताका आयकलो टीव्हीर. तो म्हणटा की 10 लोक बॉब मारता. म्हाका आय डोंट अंडरस्टँड वॉट इट मिन्स बिकॉज बॉब पयलीं म्हणजे शब्द हाका सारको न्ही आनी 10 लोक बॉब मारता हें अप्रोच सारको न्ही. हांगा बॉब कोणें मारूना आनी कोणें ओपोजूय करूना. आमी फक्त मागलां की पीपल हॅव अ रायट टू नो. आमी फक्त म्हणटा प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट लोकां मेरेन तुमी ओपन करा. एनवायरॉन्मेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट जो आसा तो तुमी ओपन करा आनी बरो जर प्रोजेक्ट आसा जाल्यार आमी सगळे मेळून वेलकम करुया. कित्याक कोयराची समस्या जी आसा ती समस्या मोठी समस्या आसा आनी आमच्याय गांवांत ती समस्या आसा. सगळ्यांक जाय तो हाताळिल्लो प्रश्न. पूण जर विचारलें की बाबा तुमी कितें करता हाजो अर्थ बॉब मारता हें न्हय आनी तो अप्रोच सारको न्हय. आमी सरकाराक हेंच म्हणटा की आमकां प्रेसिडेंट आसा. आमी कितें म्हणटा की तुमचें इंटेन्शन खरें आसा आमी डावट करिना बट वॉट वी आर सेयींग तुमचो रिपोर्ट जो आसा तो एनवायरॉन्मेंटल रिपोर्ट करा पयलीं आनी पब्लिकेक ओपन करा. प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा कसली टेक्नॉलॉजी आसा ती लोकां पर्यंत ओपन करा. लोकांक जेन्ना एकदां कळ्ळें पीपल देमसेल्फ वील वेलकम इट. Why are you being so secretive and suspicious? Nobody knows
फक्त टुरिझम मिनिस्टर एकूच शब्द काडटा की जर्मन टेक्नॉलॉजी म्हणून. जर्मन टेक्नॉलॉजी हाजो अर्थ म्हाका काय कळना. यू हॅव टू मेक व्हेरी क्लियर कित्याक म्युनिसिपल सॉलीड वेस्ट रुल्स आसा 99च्यो. दे आर मेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. Those rules which are in force even today speak of segregation as a method of garbage treatment. Then you have the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act of 1996. Even that speaks in Rule 7. It speaks of taking local authorities into confidence. It speaks of research papers and study on how garbage is to be treated. अशें जेन्ना कायदो म्हणटा आसतना म्हाका कळना हें अशें डायरेक्ट हें कित्याक लोकांक ओपन कित्याक करिना ते. Betel nut farms in Bicholim are destroyed and the betel nuts are spoiled due to the heavy rainfall in the state. The farmers have gone through huge loss this year in their betel nut cultivation. Bicholim Agriculture Zone Officer Anant Hoble gave more information. Sudesh Maikar reports from Bicholim. कुळागरान कामाक सुरवात करता आनी सुपारीचें उत्पन्न कशें वर्साक एकूच फावट नाल्लाचे ते 2-3 फावटी पाडटात. सुपारीचे एकूच फावट ताका कितें 3 शिफ्टी किंवा 4 शिफ्टी 2 शिफ्टी अशी येतात. ती 4 शिफ्टी येयल्या भितूरल्या निमाणे एक बी गावता अशे रोग येयलो जाले. गेल्या वर्सा मातसो कमी आसलो. अंदू चड पावस पडलो म्हणटकूच सुरवाती पासूनच गळप सुरू जालें. आनी आतां तुमी पळयलां ते हिरवे बेडे जे पडटा काय ना ते सुरवात जाले काय त्या एका शिफ्टाक रोग जालो काय ते सगळे पडल्या शिवाय रावचे ना. म्हणजे फाल्यां चवथीच्या भायर कितें 4 आसा तितूंतले एक बी उरतले. आतां आमी केदी व्हडली रास इचून घातली म्हाका दाखयली आतां. आनी त्या शिवाय आतां पडत चालू आसा हें सगळें कुळागराक. म्हणून एक माडीचे 2-2 किलो जर सुपारी गळ्ळी जाल्यार भयंकर नुकसाण जाता. सगळीच कितें एवरेज धरली जाल्यार एक माडीक 4 किलो 3 किलो अशी उत्पन्न धरूं येता. सगळे कोण मेळटा ते सांगता कुळागरान म्हणटा कितके गळे पावसा खातीर सगळ्याकूच पावस पडला न्ही तो. पयलीं आमी प्रदुशणाच्यो बाधा आसलेली पूण चड पावस पडटा जाल्यारूय गळटा हें आतां कळ्ळें. चड पावस अती पावस जर पडत कंटिन्यू असो मदीं हळदी नासतना तरी बी अशें गळटा. तरी कळो रोग काय कितें तरी म्हणटा तो पावस जो पडला त्या पावसा खातीर ती गोंयची सुपारीक ती बुरशी जाता आनी सगळे सुपारी सकयल घालता. वखद सुद्दां मारल्यार तिका कितें फायदो ना. इतलो पावसाचो हें परिणाम ती सुपारीचेर जाला. सुपारी गळ जी आसा ती बेजिकली जी बुरशी जी जाता पळय सुपारीचे ताका लागून जाता. आनी ही बुरशेचें प्रमाण जें आसा तें खूब पावस जेन्ना सुरू जाता त्या खूब पावसान तेजें प्रमाण वाडटा. आनी ही बुरशी जावपाक जायना सुपारीचेर म्हणून ताका एक उपाय घेवपाक जाय. पावस पडच्या पयलीं मातसो सुरवातीक पावस पडच्या पयलीं एकदां फायटोलोन नांवाचें वखद मेळटा. नाजाल्यार दुसरें कॉपर क्लोरायड आनी चुनो जो आसा पळय तेजें मिश्रण करून तें द्रावण जें आसा तें सुपारीचेर मारपाक जाय. More news will follow after a short commercial break. Whitewater rafting. A pleasant surprise for water sports enthusiasts. हे व्हेरी गुड वायट वॉटर राफ्टिंगाचे कॉन्सेप्ट जावन आसा आनी हांव गोंयकार कडेन मागता की तेणी एन्जॉय करचो हो स्पोर्ट जो आसा. Enjoy rapids of River Madai. It's a sheer safe adventure sports. का थ्रिल देता है, बहुत अच्छा है. एज अ कपल हम ये सब कपल्स के लिए रेकमेंड करेंगे. Whitewater rafting. From Goa Tourism Development Corporation. The glitz, in their true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Souza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa,
Kalangut, Bardis, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks. ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty. Triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty. Non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, landscape development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. For free delivery, contact 0832 322 3607 860 5033 737. Utsav Traders. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. There should not be any compromise in health and education department, said Health Minister Lakshmikant Parsekar. He further said that government should try to get good status to Goa's health department. He was speaking at the inaugural function of Primary Health Center at Dharbandura. MLA Ganesh Kaukar, MLA Pramod Sawant and other dignitaries were present. Nilesh Naik reports from Dharbandura. हे आमकां सगळ्यांक समाजाचे अत्यंत आवश्यक गोष्टी आणि कितेंय कमी पडल्यार जाता, चलता एक वेळ. पूण शिक्षण आणि आरोग्याच्या बाबतीत शासनान खंयच काटकसर करून चलना. त्या आरोग्य खात्याची स्थिती बऱ्या पद्धतीची आसची. गोंयचे आरोग्य खाते हे दर्जेदार आसचे. सगळ्या प्रकारच्या सुविधा प्रत्येक ठिकाणी जरी आम्ही देऊ शकले ना तरी सगळ्या प्रकारच्या सुविधा वेगवेगळ्या वाठारांनी आसच्यो. असो प्रयत्न करता असताना गोवा मेडिकल कॉलेजीचो दर्जो, थिचल्लो ताण कमी करून जाय. दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांचो ताण कमी करतलो जाल्यार परिसरांतली कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, CHCs, PHCs आणि हे सगळे अखेर ताण कमी करतलो आणि ह्या बाकीच्या हॉस्पिटलांचो दर्जो वाडयतलो. जाल्यार केवळ इमारती, स्ट्रक्चर्स आखणी केली म्हणूनय जायना, तर ताका मॅन पॉवर जी आवश्यक आसता, डॉक्टर्स, कन्सल्टंट, पॅरामेडिक्स, नर्सेस ज्यो आवश्यक असता ते करणे गरज असते. आणि म्हणून वैद्यकीय सुविधा
सुविधा किंवा हेल्थ केअर ह्याच्याकडे जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना हॉस्पिटल किंवा वैद्यक सुविधा हे एक एस्पेक्ट उरता आणि दुसरें मेडिकल एज्युकेशन ही दुसरी बाजू उरता. बऱ्या प्रकारच्यो जर वैद्यकीय सुविधा येणाऱ्या काळात तयार जावंक जाय जाल्यार आमच्याकडे वैद्यकीय शिक्षणाच्यो बऱ्यो सुविधा फाटल्या 10 वर्सांत आसूंक जाय. Serving people is like serving God, said Deputy Chief Minister Francis D'Souza. He was speaking at the farewell function of Hanuman Toraskar, Chief Officer of Mapsa Municipality. He further spoke on the service years of Hanuman Toraskar. Municipality Chairperson Sandeep Falari and other dignitaries were present for this function. Gautam Shirodkar reports from Mapsa. आयज आमी हनुमंत तोरस्कर सीओक आमी बाय बाय म्हणटात. आयज ताचो निमणो दीस नगरपालिकेंत, पूण तेणें म्हाका दिसता नगरपालिकेन बऱ्यो यादी तयार केल्या लोकांक. बरो मनीस, देवभक्त, देवाची पुजा करपी. पूण खूब फाटीं म्हणटालो तेका हांव, तूं लीव घेवन देवाची पुजा करपाची गरज ना म्हणून. आमी लोकसेवक, लोकांची सेवा करपा जाय. देवाची सेवा करप आमचो धर्म. आमी लोकांची सेवा चड करता तितके देवाची सेवा करता. पूण त्या देवाची भक्ती आहा. आयज तो रिटायर जाला, आतां ताणें खुशालकायेन जाय तितकी देवभक्ती करची, पुजा करची, पुजा पाठ करचो, सगळें करचें चालू व्हायचें सुरू. बरो मनीस, सगळे मान्य करतात. सगळे मान्य करतात. हनुमंत तोरस्कर बरो मनीस. बरो मनीस बेश्टो जायना. ही सगळ्यांची मान्यता बेश्टी गावना कोणाकय. आनी म्हापशे सारकें जाल्यार म्हणूच गावना मान्यता कोणाक. म्हापशेचे लोक मातशे दुसरे भाशेन सदांच सांगता म्हापशेन कोण नवो येता ताका मातसो केअर घे म्हणून. पूण हनुमंत तोरस्कर आदोलसो जावन तो समाजामध्ये सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लिम जावं, गरीब, पयशेकार जावं, सगळे कडेन एक सारको. ते तोखणे सारको बरे मनीस, खरें मनानसून बरो मनीस. केन्नाच कोणाचें वायट उलोवपी आनी कोणाक वायट उलोवपी न्हू. म्हणटा ते भाशेन आमकां व्यक्ती घेवपाक आमी नशिबवंत, म्हापशाचे नागरीक नशिबवंत, आमकां नगरपालिका नशिबवंत. आनी तेज्या खातीर ताका एक्सटेन्शन गावलें. 1 वर्स 2 म्हयने ताका एक्सटेन्शन गावलें फक्त तो बरो मनीस म्हणून. तुम्ही जे काम करता ते तुमकांच खबर ना. तुमकां हांव कितले वेळा सांगता, अरे थोडे कायदे शिका, थोडे रुली शिका आनी बरें काम करा. तुमकांच फायदो. तुम्ही जर पयशे बरे लागीं हाडले करून काम करून जाल्यार आमी तुमकां फारीक बरें करतले. हें म्हाजें सदांच सांगणें. आनी जर इतले पयशे हांव हांगासर जमा करूंक शकलो हें तुमचें हेल्प सगळें. एक्चुअली हांवें 18 कोटी रुपया जमा केले, पूण तितूंतले आतां ह्या 5-6 म्हयन्याक मोडचे पडल्या फॉर डेव्हलपमेंट हेका तेका. आनी आतां जवळ जवळ आमचे कडेन 7 कोटी रुपया आमी दवरल्या फिक्स डिपॉझिटाक. म्हाका जाय तुमी ते डबल केले. तुमकांच बरें, तुमकां बोनस मेळटलो, सगळें मेळटलें. पण तुमी सगळें रिकवरी बरें करा. तर तुमकां हांगा तुमच्या लेबरांकूच हांवें 7-8 जाणांक आमी वचून नोटिसां दिवपाक दवरल्या. तेंच्यांनी सारके नोटिसां दिवन जर तुमी पयसो रिकवर केलो तुमकां पगाराक केन्नाच त्रास जावचो ना. इतली म्युनिसिपालिटी आमची श्रीमंत आहा. The bus route from Saliri and Mashe should be strictly kept only for use of college students and no other bus should be allowed on this route, requested the bus owners. They warned that if their request is not considered, then they will come on the road for strike. Babish Porkar reports from Kankona. कॉलेजी दापटा कॉलेज पळय आहा सोयरो आंगले तेतून ते आज बस दिल्ली दिसता आनी तेजें आज इनोग्रेशन करपाक आमगेलो मिनिस्टर गेल्लो तवडकर गेल्लो. तेणें आज इनोग्रेशन केलें आनी तेणें आतां कंप्युटर कितें दिला दिसता म्हाका तिका. आनी आमी ते आयकतकीर आमी थंय गेल्या ही बस फक्त बसी हेका कॉलेजीक न्हू ती रुटाक धाडपा म्हूण केलें थंय. पण तेका लागून आमी विचारपाक गेल्ले. तो विचारपाक गेल्यार तेणें पोलीस हाडले आनी आमकां हें केलें तेणें. मागीर 2-3 जाणां यो म्हणलें. आमी तेका सांगलें बरें आमी म्हणलें हें करपा येयलें नाय, फक्त तुका विचारपा येयलें कितें ती बस रुटा धाडनाक म्हणून. बरें म्हणूंक लागलो. पूण ती रुटा वचपा लागली. मागीर आमी ती बस हाडान दवरली. हाडयतरी मागीर ती येयली. आपूण वचना म्हणूंक लागलो. पूण ती आमकां कितें जाता हाडयली खंय तुमी एक्झॅक्टली? थिंगा कॉलेजीकडेनच. कॉलेजी कडेन हाडयली. आतां हांगा दवरले तुमी? ती आनी हिंगा दवरता म्हणलो. हांगच्यान तुमी वचपा दिवपा ना? वचपा दिवपा ना म्हणून सांगलें ताका. कित्याक 5-5 मिनटां लोकांक कांय त्रास जायना. खंयची बस घालपाक लोकांक कांय त्रास जायना. ही बस गेली जाल्यार आमकां
आमगे ओनरा रुटाक प्रॉब्लेम जाता कित्याक आमचे बसी 5-5 मिनटां बसी आसाय आनी त्यो बसी खाली वयताय आमगेल्यो आनी ही तर घाली जायत आमी सामके खाली वयतले कित्याक तेणी पास सिस्टम पळय केल्ली आसा त्या पास सिस्टमीचे आमी सामके बसवाल्यांचे कांयच इनकम येना कित्याक तें पळय आमकां इनकम येतालें तें आमकां मेंटेनन्सा पासून जायना आतां आमची पदरची पोल्सां घालची पडटा एक आमची बस अशी जाला परिस्थिती बस बंद दवरपा परिस्थिती येयल्ली आसा तरी आसतना आमी कितें लजे कामां चलयता कित्याक लोकांक त्रास जावचे न्हू कित्याक सकाळचे कोणी थोडे आमचे टिचर आसता फिक्स पॅसेंजर आसताय म्हणून ते आमी लागून आमी बस चलयताय तो आनी बसी पात्रांव न्ही आमी काल डेपोन गेल्ले कदंबाच्या आनी ताका हे बसी सगळ्यो आमगे टायमींग काडून दिलो 11 ते 12:30 पसून सगळो टायमींग काडून दिलो आनी ताका सांगिल्लें 5-5 मिनटां गॅपा सगळी बसी आसात तरी पूण तांणी ती आज चालू केली तुम्ही स्कॉला खातीर चलयाय भुरग्यां खातीर काय ना भुरग्यां चलयाय तुमी कोणी रुटा धाडना काय रुटा धाडल्यार आमी प्रॉब्लेम करतले कितें आमी जाल्यार आमी कितें गव्हर्नमेंटान जर फोर्सफुली जर ती बस चालू दवरली जाल्यार तुमी कितें स्ट्रायकार आमी हांगा उपोशणां बसतले आमगे भायले भुरग्यां ड्रायव्हरांक घेतले आनी हांगा बसतले. More news will follow after a short commercial break. The Glitz India true reflection of the names comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Whitewater rafting. A pleasant surprise for water sports enthusiasts. हे व्हेरी गुड वायट वॉटर राफ्टिंगाचे कॉन्सेप्ट जावन आसा आनी हांव गोंयकार कडेन मागता की तेणी एन्जॉय करचो हो स्पोर्ट जो आसा. Enjoy rapids of River Madai. It's a sheer safe adventure sports. इतना थ्रिल देता है, बहुत अच्छा है. एज अ कपल हम इन सब कपल्स के लिए रेकमेंड करेंगे. Whitewater rafting. From Goa Tourism Development Corporation. Welcome back. Nowadays, accidents are increasing in the state, and due to the ignorance of the state government on Betim roads, accidents are being invited. On the way to Betim from Parvarim, as there being a sharp turn and steep slope, it is prone to more accidents. Before, there was trees on the roads which are cut off now and even increase the risk more. The people using for travelling have requested the state government to either build a adjacent wall or put some signboards to prevent accidents. Gautam Shirodkar reports from Betim. हांव रिक्षा चलयता हांगा आतां 30 वर्सां जालीं आनी ही सारकी डेंजर एरिया रातच्या आमकां सारको भंय दिसता आनी फुडल्यान गाडी येता जाल्यार आमी पासून भितर पडूंक शकता हांगासर ताका लागून हे सरकारान कितें तेजें करूंक जाय बांदूंक जाय झाडां कितें तरी करूंक जाय उपाय कितें तरी काडूंक जावो फातरान कोण गुन्हे दवरलेले पुलिसान ते पासून आतां कांयच ना चान्सूच ना हांगासर कितें आहा पळय ना तें आतां ही झाडां काडल्यार सारकी भंय दिसता आनी सोमते भितर सोमते मरतले आमी कोणूय मरच्या पयलीं हें बेगीन तुमी बांदून घेवचें अशें म्हाका हांव मागता तुमचे कडेन हे सरकारान कितें उपाय करूंक जावो आश्वासनां दिली जाल्यार हें कितें तरी करूंक जाय हांगासर आमकां आमी मेले जाल्यार गेले हांगासर आमी मेले म्हणटकूच मागीर बांदून फायदो ना पयलींच बांदा ह्या पळय आहा न्हू ताका मध्ये एक लढाई गाडी येयली सोमते पडसान मरे
आमचे सगळे वयतले गाडी आमी पासून पडोंक शकता आनी तेन्ना कितें मागीर सगळे म्हणटाले मागीर सगळ्यांचे हें येतलें कितें पळयताले तेन्ना मेले म्हणटकूच तें करताले मेले म्हणटकूच कितें जालें समज मागीर तेंचे ते म्हणटाले अशें जालें तशें जाल्यार मागीर चालू करताले तेजे पयलींच केल्लें कितें वायट पयली गाडी बस समज कितें समज पडली जाल्यार त्रास न्हू नाव तुमचें गाडी पळोवन कोण तरी मरून बी शकता न्हू ते जावन बी एक्सिडेंट जावंक शकता पयर बी एक्सिडेंट जाला खूब जागा मारला एक्सिडेंट बी जाला पूण एकटो मेलात बी हांगा Kunkalim locals led by Dr. Jordson Fernandez and Mapsa Municipal Council Chairperson Devendra Desai raised strong objection to the NIT project proposed at Kunkalim by the government, claiming it to be a big scam. He said that they are opposing the project as there was reduction in the area of the project. कुंकळी म्युनिसिपल काउन्सिलान ऑलरेडी रेजोल्यूशन घेतली आसा की हाका जे लँड एक्विजिशन प्रोसेस आसा ताका स्टॉप करचें म्हणून कित्याक आमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान ज्यो आमच्यो क्वेरीज आसा त्यो गव्हर्मेंटान आमकां क्लॅरिफाय करपाक जाय मेन म्हणजे आमचे लोकल यूथ whether the government has worked out a package for reservation of jobs and seats for the local youth in the institute. Impact of the project on the local environment. Tashas whether proposed NIT would be run by the government fully, private PPP, public-private partnership or by the fully private party. हे सगळे आमकां क्लॅरिफाय करपाक जाय अजून आमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान कांयच इंटिमेशन आयलें ना म्युनिसिपालिटीक आनी गव्हर्मेंटान आमी लँड एक्विजिशन डिपार्टमेंटाचे ऑथॉरिटी कडेन मागला कलेक्टराक लेटर धाडला की आमकां हे सगळे क्वेरीज तुमी पयलीं धाडात जे DPR डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हो तुमी तयार केलो आसा 6 लाख जमीन म्हणटा तुमी 6 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक तुमी कितें कितें येतलें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर येतलें हे सगळे आमकां पयलीं डिटेल्स जाय ना जाल्यार आमी तो प्रोजेक्ट करपाक दिवचो ना ऑलरेडी आमी 22 ऑगस्टाक लेटर पावल्ले आसा आनी ती कॉपी आमी गव्हर्नर आनी चीफ सेक्रेटरीक धाडली आसा हांव तशें सांगपाक सोदतां जे डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन हो पर्सनली थंय विजीट केल्लो थोडे जे लोक आसात तांकां घेवन आनी ज्यो ताणें 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसली ती 6 लॅक्स हाडला आनी जी जमीन काही लोक सिलेक्टेड लोक आसा काही त्यांचो सेल्फ मोडो आसा तो तेणे जे त्या लोकांक घेवन ती जमीन काडली आसा खंय खंय तेंची जमीन आसा ती तेणे थंय काडली आसा आनी त्या लोकांच्या भितर आनी डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन यांचे कितें रिलेशन आसा ती इन्व्हेस्टिगेशन हांव घालतलो. Before we wind up, here is a recap of the headlines. Goa Tourism may get itself Sachin Tendulkar as a brand ambassador to promote Goa tourism in upcoming season. We are not opposing waste management treatment plant upcoming at Saligaon. We just want the information. Committee Advocate Yatish Naik. And betel nuts and farms are destroyed due to the heavy rainfall in the state. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.